सरकार चलतलें जाल्यार सत्तेंतले फक्त राजकारणीच बरे आसून जायना, अधिकारी फुडाकार घेवन काम करपी आसूंक जाय. मुख्यमंत्री पर्रीकार सांगता ते प्रमाण नगरपालिका, म्हामंडळां असल्या सरकारांतलेच कांय अधिकारी खंय आंग मारतात. कावन्सिलाक खंयची गजाल करपाक पयशे दिले ना अशी गजाल अंदू तरी जावपाक दिवंक ना हांवें. You go and ask any councils, all money due to them has been released. And whenever I have given special money to the councils also, I am very sorry to say, councils have not been able to come unanimously with a proposal. म्हापशाक आमी 20 कोटी दिल्या, अजून पर्यंत वर्स सोंपत आयलें, प्रपोजल येना. आतां फुडल्या वर्सा म्हाका रिन्यू करचें पडटलें. ते स्वता भितरूच झगडटा. कुडचड्याक दिले, Curchorem was not able to come, so now he is coming with a different idea which I am likely to give him. So दिल्ले सुद्दां वापरपाक येना. कदंबाक हांवें सांगलें तुमकां जाय इतल्यो बशी दिता, अजून पर्यंत म्हाका प्रपोजल येना. आतां कदंबान मागले, थंय भुरग्यांनी मागले, हांवें 35 गाडयेचे पयशे दिले. पयशे दिल्यार आतां 5 म्हयने जाले, गाडयो आतां येतात. एक्चुअली हांवें पयलींच सांगलेलें, you start the procedure, take my approval, start the procedure. Initiative does not exist. धुकलचें पडटा, म्हाका विचारचें पडटा, आरे तुमचें खंय गेलें एप्लिकेशन? पयशे म्हाका फाटीक लागून दिवचे पडटा हें तुका खबर आहा. अनेक जाणांक, अनेक डिपार्टमेंटांक money has to be given by pushing them hard to forward the bills. असल्या कामचुकार स्टाफाचे खंय राजकी आशिर्वादान फावता, ताचेरूय खंय उपाय काडप चल्ला. Initiative is lacking, and one of the reason of lacking of initiative is because our bureaucracy is all out of political patronage. ताका काय उपाय ना आसा न्ही रे. आतां तुका म्हणजे तुमीच मागीर म्हणटा की फक्त 4 पास जाले, 5 पास जाले ना. आमी आतां जिपार सुरू केला. You have to improve that जिपार. मदल्या दिसांनी गोवा इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंटान तांकां शॉर्ट ड्युरेशन कोर्सीक धाडून तांचें अपग्रेडेशन करपाचो प्रयत्न जालो. ताका थोडें फार यश मेळ्ळां, पूर्ण मेळ्ळां अशें हांव म्हणना, पण that attempt has started in last 4-5 years. But ते एटेम्प्ट करतलो जाल्यार there has to be a political stability in the state. कळ्ळें तुका? ती आसा रे भाव, म्हाका प्रॉब्लेम ना, म्हज्या पुरतो एब्सोल्युटली प्रॉब्लेम ना. पण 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 in long term also I am talking, I am not talking of me personally. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट सुभाष कुटवळकार.